संदेश बाब, आता हो इको फ्रेंडली तू दर वर्षाप्रमाणे करता, आता कितली वर्सां रे अंदाजे आता या 5व्या वर्स आम्ही दरवर्षी इको फ्रेंडली मखर करता। हेच्या पयलीं आमी थर्माकोलाचे करताले, मागीर अशें दिसून येयलें की खूब असो एक्सपेन्स जाता आमकां चड, सो कितें तरी एक इको फ्रेंडली करपाचें। तो हेतू घेवन आमी दर वर्षी एक डिफरंट कला आमी तयार करून दवरता आनी एक गणपती खातीर एक बरें डेकोरेशन तयार करता। आता हे कित्याचे हे केला तुम्ही? हे आता आमी मखर केला न्हू, हे सगळे सोण्णांचे ना म्हटल्यार ताका एक अरावंड 1000 आमी सोण्णां हाडलेली। त्या सोण्णां पासून आमी ती सोण्णां कट करून तेचो सगळो कातो काडून आमी ही मोराची आनी सगळी डिझायनीचो हेका एक डेकोरेशनाचो रूप दिला। हे करतना आमी जो हे मेळटा न्हू, तेचो कातो मेळटा पळय, तो कातो सुद्दां आमी बारीक करून तेका सायडीन असो बरो भरला, प्लस सुमार हेका यूज केलें, असो करून ती फूल एक तयार केला आमी कॉन्सेप्ट। सगळे नाल्लाच्या पासून केल्ले आसा सगळे एकूण एक। हेच्या पयलीं आमी कट्ट्यांची ट्राय केल्ली 2 वर्सां पयलीं। त्या टायमार आमी सगळे कट्टेच यूज केले आनी हे फावटी आमी अशें चिंतलें की सोण्णांचो तरी काय तरी उपयोग करून दाखोवपाचो लोकांक, सो तो हेतू घेवन आमी हो सोण्णांचो डेकोरेशन केल्लेलें आहा। प्लस भितर आमी सोडो यूज केला, शेले यूज केला। हे जे आमच्या माडा पासून आमकां जे कितें मेळटा, तो आमचो नेचर आमकां दिता पळय, तेच्या पासून आमी हे तयार केल्लेलें आसा। आता हे कितले दीस लागले तुका हे करे बरें? हे अरावंड आमकां 15 दीस लागले सारखे। तुज्या बरोबर कोण कोण? मी राजाराम आसोलकर, म्हजो भाव आनी सगळी आसोलकर फॅमिली, सगळ्यांनी आमकां हेल्प केल्या। आनी हे करता आसतना आमकां सगळ्या आमच्या फॅमिलीचो सपोर्ट आसलो। सगळीं जाणां मेळोन काम करता, प्रत्येक जाण आपापलें जें काम आहा पळय तें करता। आता गणपती खंयच्यान म्हणजे खंय हो आता हेचो मातयेचोच आसा की कसो कितें? हय, हो प्युअर मातयेचो गणपती। हो आमी हरी शेटकर तेंच्या कडल्यान हाडटा। दर वर्सा ते आमकां जावो तसो आमकां मनाक जायी तशी आमकां मुर्ती करून दिता। आनी ही नेचराक सुद्दां बरी, ही चिकट माती म्हणटात ती माती। आजकाल काय जालां, लोक व्हडले व्हडले गणपती हाडटात, पूण तो गणपती हाडून तो उदकान म्हयनो 2-2 म्हयने तशें शाडू माती करून जो लोकांनी आयज जो अख्ख्या नेचराक हार्म केला न्हू, तेच्या खातीर हांव एक मेसेज दिवंक सोदता की तुमी चिकट मातयेचे गणपती करा। व्हडलोच करूंक जाय अशें कांय ना, धाकटो गणपती करा पूण चिकट मातयेचो करा। हेतून आमचो नेचरय बरो रावतलो आनी जे आमचे लोकल कलाकार आहात, जे आमच्या गांवांत जे बरे बरे कलाकार आहात, तेंची कला वयर सरतली। सो तेच्या खातीर हांव लोकां कडेन मागता की हे शाडू माती किंवा प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती हाडटात पळय ते तुमी बंद करपाचे आनी चिकट मातयेचे गणपती करपाचे। तितून सायज कमी जाल्यार जाता तशें कांय ना। देवान अशें सांगूंक ना की एकदां मुर्ती व्हडली केली ती बारीक करूंक जाय, अशें कांय ना। पण एक लोकांनी प्रयत्न करपाक जाय की जर आपूण आपल्या कडल्यान जर नेचराक आपूण सपोर्ट करतलो जाल्यार आमकां आनी जर फुडलीं 100 वर्सां बरी आमचो नेचर सांबाळपाक जाय जाल्यार आमकां चिकट मातयेचोच गणपती करचो पडटलो। आनी हो गणपती जो आसा न्हू, ह्यो आमकां ह्या गणपतीन आमकां बुद्धी दिवपाक जाय की आमी बाबा चिकट मातयेचो करून आमी आमच्या नेचराक सांबाळपाक जाय। सो हांव लोकां कडेन मागता की हेच्या फुडें तुमी चिकट मातयेचे गणपती करा आनी तेतून कोणाकच हार्मफूल ना, अशें लोकांकय बरें दिसतलें की बाबा आमचो गणपती आमी उदकान सोडलो, बरे भशेन आमचो गणपती बरा पावलो आपले अशें। आता तुमचो कितले दीस गणपती? आमचो अंदू 5 दीस गणपती। आमचो सालोबाद 5 दीस आसता। सो केन्नाय अशें जर पुजा बांदपाची बी आसा जाल्यार आमी 7 दीस नाजाल्यार 9 दीस दवरता।